In a recent development, Kalangut MLA Michael Lobo has demanded a thorough investigation by the Director General Police into the contentious Asagaon demolition issue. Lobo emphasized the necessity of reinstating the previous suspended police inspector and other officers involved in this case. He stressed that the matter must be addressed with logic and transparency to ensure justice and accountability are upheld. जो प्रोटोकॉल हा तो फॉलो करचो पडटा. या प्रकरणात जो PI हा त्या पुलीस स्टेशनाचो तेणे स्टेटमेंट आपलो रिटर्न दिल्लो हा आणि ही स्टँड्स बाय हिज स्टेटमेंट and directions came from the highest level. So he is saying I worked as per the direction. Now I am being suspended because I followed the direction from the highest ranking police officer. So now the directions are given by whom? By the same officer. Yes. So suspend कोणाक केलो? जे ऑफिसराक सांगले तू अशें कर आणि तेकाच सस्पेंड केला. सो तेणे आपलो स्टेटमेंट दिला की आपल्याक हे डायरेक्शन दिल्ले त्या ऑफिसराक. सो त्या ऑफिसराक रिकॉल करपाची गरज आसा. जे हांवें ते दिसूय स्पश्टपणी सांगला की रिकॉल तेका इमिडिएटली पयलीं होम मिनिस्ट्रीन व्हरोंक जाय थिंगा आनी हिंगासर इन्वेस्टिगेशन जावपाक जाय. जो कोण नेव ऑफिसर येतलो ऑर somebody else from the IAS cadre can do a investigation and give the report, because we are going to ask it in the assembly. आमचो आता assembly session जो हा जो पहिलो प्रश्न आमचो आसतलो तो हेजेरूच आसतलो, because this is not ending over here. हे फ्युचर हा आमचो, आमचे गोंयच्या लोकांचो फ्युचर आहे हेजेर की अशेंच करूंक शकता काय. जे कोणे आदी घरां बांदलेली आनी जी रिकॉर्डार येवंक ना, सर्वे प्लॅनार येवंक ना आनी ती खऱ्यांनीच पंचायतीचे हाऊस टॅक्स तेजो 20, 25, 30 वर्सां जाली हा, तेंची अशीच घरां मोडूंक शकता काय विदाउट कोर्ट ऑर्डर, विदाउट गोईंग टू सिव्हिल कोर्ट, विदाउट गोईंग टू डिस्ट्रिक्ट कोर्ट, विदाउट गोईंग टू हायकोर्ट. अशीच कोण येतलो आनी घरां मोडटलो बिकॉज व्हॅल्यू आयज तेजो वाडला म्हणून. एक टायमार जो व्हॅल्यू आसलो तो आसलो 100-200 रुपया पर स्क्वेअर मिटर, पूण आयज व्हॅल्यू जो जाला तो 70,000 रुपीज अ स्क्वेअर मिटर. ह्या पयशांक लागून लोकांची घरां मोडटली. हेजेर प्रश्न थिंगा तो आगारवाडीकर फॅमिलीचो सोंपना, तेणी कॉम्प्रोमायज केलेलो हो प्रश्न सोंपना. सरकारान हेजेर एक स्पश्टपणे आन्सर दिवंक जाय आनी कायदोय करपाक जाय की अशें करूंक जायना म्हणून. सर, जे पुलीस अधिकारी सस्पेंड जाले तेंचे खातीर अन्याय जालो असो दिसता सध्या. अन्याय न्हू, दे फॉलोड द ऑर्डर्स. अ डिसिप्लिन्ड पुलीस फोर्स ऑलवेज फॉलोज ऑर्डर्स. दे कॅनॉट से नो. इफ यू से नो यू आर टेकन ऑन द रिजर्व लायन. म्हणजे तेंचो असो कायदो हा जो तर हायस्ट पुलीस ऑफिसराचे कोण आयकना तेका डायरेक्ट तो काडटा थिंगासून ट्रान्सफर बदली आनी हाडटा आनी रिजर्व लायनीन बसयता. रिजर्व लायन म्हणून आसता पुलिसाची, तितून हाडून बसप. तेका काम ना पूण तेका पगार मेवता. पूण अशें हें जाल्लें आहा की तें डायरेक्शन रॉंग जाल्लें आहा. हे आमी सगळे गोंयचे लोक जाणा आनी हेचेर कारवाई चालू आहा. We have to wait for the result, and the result will come from the Ministry of Home. Hello and welcome to In Goa's News. In a remarkable display of community efforts and quick response, a buffalo trap in Thar River in Mapsa was safely rescued by the Fire Mapsa team. Locals, upon noticing the distressed animal, promptly alerted the fire team with the aid of local fishermen and their boat. The rescue team successfully brought the buffalo to safety, awaiting a potential tragedy through their coordinated efforts. सर, आमचे मनीस काम करतात त्यांनी मनीसने आमचे ती थंय कितें हालता आसतना पयले मागीर ते आमी सदां पळयलां की मगर आसता केन्ना केन्ना. म्हणजे म्हयन्यांतून 1-2 फावटी अशी येता. आमकां पयलीं कितें दिसलें की मगरूच आहा म्हणून. मागीर पळयलां की ते एक तिका शिंगां बी दिसली, मस कशी आमकां दिसली. इतली कन्फर्म अशें मागीर कळ्ळें की आमकां ती मसूच आहा म्हणून. ती मस येयल्या उपरांत मागीर आमी फायर ब्रिगेडाक फॉर्म मारलो. मागीर तांकां पयलीं येता आसतना सांगलें की होडी 8 मुगे होडी जाय पडटली आनी तुमची ती लांब ती स्टीक करत आसता पळय ती हाड म्हणून सांगला. मागीर पळय जाल्यार की तारे कडेन आमी वचून पळोवंक येयला की थंय होडी नासली. आमची एक थंय एक आसता ती ना. मागीर आमची मयडे आसली ती मयड्यासून होडी घेवन येयला आनी आतां ती फायर ब्रिगेड येयला. तेंच्यानी ती झाडी वचून शिरकाली ती गळ्यांक फसली तिच्या. ती मागीर ती कट केला. ती आतां ती प्रॉब्लेम सॉल्व केला तेंच्यानी. आता तेणेन केला ते रेस्क्यू केला बफेलो बऱ्या भशेन आता झालेले आहे.
टिमान बरें काम प्रॉब्लेम सॉल्व केलें. जालो बरें टीम सॉल्व केला आनी दवडीकराक आमी देव बरें करूं म्हणटा आनी फायर ब्रिगेड आसा तांकांय देव बरें करूं म्हणटा. आमकां जो 4:30 सुमार कॉल येयले मस्त ट्रॅप जाले उदकान तारी कडेन. तेन्ना आमी इमिडिएटली हांगा येयले आनी पळयले जाल्यार ती मस्त झाडांची बिल्डींग ट्रॅप जाल्ली आनी ती सारकी बसतली आनी सारकी आबूज जाल्ली मस्त. ताका लागून आनी हांगा डेंजर सिचुएशन आसलें. हांगा मगर बी भोंवतात ते सांगता लोकल सांगताले. ताका लागून आमी लोकल होडी अरेंज केले. तो प्रितेश म्हणून तो आनी तेंचे लोकलांनी आमकां हेल्प केल्या खूब. आनी आमचे हितेश आनी तो भगवान पाणी त्या बोटीर तेंच्याकडे गेलो आमी आनी अमोल आनी गोविंद आनी हांव शिरगांवकर आनी भितर होडयेन गेले ती सारकी आबूज जाली म्हण. ती आमकां वेली कातूंक पोवंक दिनासली. ती आमकां मारपाक पासून उठपाक लागली आनी ती आमी वेली कातरले. सारके डेंजर सिचुएशन आसलें आनी ती आमकां ताका आमी ते रेस्क्यू केले. Chief Minister Dr. Pramod Sawant recently met with Union Minister and BJP National President Shri J.P. Nadda to extend an invitation for the laying of foundation stone for the newly Goa BJP headquarters. The meeting was attended by MP and BJP Goa President Shri Sadanand Chetanawde. Also involved discussions on the BJP Goa organization commitment to the continuing its service to the people of the state. A large hoarding erected in a field at Mahakhazan on National Highway 66 in the Dargal Panchayat area has been severely damaged by strong wind and heavy rain, leading to significant destruction of nearby agricultural land. While the Dargal Panchayat earns an annual revenue of 30,000 to 35,000 rupees per board, some citizens suspect the certain local panchayat representatives may be involved in a questionable settlement concerning these advertising panels.